सारकी सर्वीस टायमार मेळना, वॉरंटीचेर ज्यो आसा त्यो पेंडींग उरलेल्यो आसा, अशें करून ते हजारांनी स्कुटरी पडलेल्यो आसा लोकांच्यो. आनी ज्यो स्कुटरी पडल्या त्यो 1-2 दिसांक लागून पडूंक ना, तर 3 ते 6 म्हयने, थोड्यांक 8-8 म्हयने जाल्ले आसा. गोंयांत ओलाचो सेल्स सध्या बंद केल्लो आसा. येरादारी खात्यान ओला इलेक्ट्रिक व्हेकल्स या कंपनीचे ट्रेड सर्टिफिकेट आणि ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन तात्पुरते सस्पेंड केला. सस्पेंड केल्ल्या कारणान सद्याक ह्या कंपनी गोंय राज्यांत नवीन व्हेकलांची विक्री करूंक मेळपाना. जो मेरेन कंज्युमरांचे प्रश्न तांच्यो कागाळी सुटाव्यो जायना तो मेरेन हो निर्णय असोच उरतलो म्हूण येरादारी खात्याच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी कळीत केला. ओलाच्या शोरूमान वा सर्व्हिस सेंटरान कंज्युमरां कडेन लक्ष दिलें वचना म्हूण कित्येक कंज्युमरांची कागाळ. गेल्या कित्येक दिसा सावन ओलाच्या सर्व्हिसिंग सेंटरा भायर मोठ्या प्रमाणात गाडयांच्यो रांगो लागिल्ल्यो आसात. मात हाचे कडेन दुर्लक्ष केलें वता आसून थंयचे कामगार उद्धटपणान उलयता असो आरोप कंज्युमर करता. ओलाच्या गोंयांत सेल बंद करपाची मागणी तांणी केल्ली. त्याच प्रमाण सगळे मुद्दे लक्षांत घेत येरादारी खात्यान तात्पुरती ओलाची विक्री बंद करपाची सूचना दिल्या. मजगती नादुरुस्त आशिल्ल्यो स्कूटरी बेगीन दुरुस्त करून मेळच्यो तशेंच हेर समस्या बेगीन सुटाव्यो करच्यो ह्या संदर्भात कित्येक ओला कंज्युमरांनी येरादारी खात्यान अधिकाऱ्यांची भेट घेवन मेमोरेंडम सुपूर्द केला. नमस्कार. आमी आतां हांगा ओला इलेक्ट्रीक स्कूटर जे आसा तेजे कंज्युमर हे आमी हांगा सगळे जमलेले आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या गोंयांत तशें अख्ख्या भारतभर गव्हर्मेंट इलेक्ट्रीक व्हेकलाक प्रोत्साहन दिता, जेणे करून आमचे ग्रीन गोवा, ग्रीन इंडिया हे सगळे जावचे आनी ग्रीन एनवायरमेंट करून आमी प्रदुशणा पासून मुक्त जावचे अशें म्हणून. आनी ताका लागून आयज वयता ते इलेक्ट्रीक व्हेकल्सान पळयता. तशेंच गोंयांत ओला इलेक्ट्रीक ज्यो येयल्यो आनी आतां पर्यंत तेचे सादारण 20,000 कंज्युमर जाल्ले आसा अशी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. आनी हे 20,000 ओला कंज्युमर जेन्ना आसा तेन्ना ते ओला कंपनी कडल्यान आमकां ज्यो जाय त्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा जावं सर्विसींग सेंटरा बाबतींत म्हणा खूब अश्यो आमकां अडखळी येता. आनी ह्यो गेल्या ओला गोंयांत येयल्ल्या पासून हे जायच आसा. आतां आमी गोंयांत जर पयले शोरूम आसा सादारण 5-6 तरी आसतले आनी त्या प्रमाणे थंयसर सगळ्याक सर्वीस स्टेशनां ओपन केल्ली. पूण काही वेळान 1 म्हयनो 2 म्हयने जाता म्हटल्यार सगळीं सर्वीस स्टेशनांय बंद जाली आनी आतां फक्त उरला म्हणटा ते वेर्णा. आनी त्या जाग्यार वेर्णा जे आसा ते एक व्हडलें हब कसो जाल्लो आसा सर्वीस स्टेशनाचो. आनी त्या जाग्यार थंयसर जे जाय त्यो फेसिलिटीज म्हटल्या नंतर थोडे स्पेर्स अवेलेबल ना, एक्सपर्ट टेक्निशियन्स ना थंयसर, मागीर सारकी सर्वीस टायमार मेळना, वॉरंटीचेर ज्यो आसा त्यो पेंडींग उरलेल्यो आसा. अशें करून ते हजारांनी स्कुटरी पडलेल्यो आसा लोकांच्यो. आनी ज्यो स्कुटरी पडल्या त्यो 1-2 दिसांक लागून पडूंक ना, तर 3 ते 6 म्हयने, थोड्यांक 8-8 म्हयने जाल्ले आसा. आतां जेन्ना आमी गेल्या विकान जेन्ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन जेन्ना आमी आमचे हे मांडल्यो, आमची कफियत मांडली तेन्ना एक 4-5 दीस जाले थंयसर स्टार्ट जाल्यो आनी थोड्यो करून भायले एक्सपर्ट्स हाडले कोण तरी आनी तितून लोकांच्यो थोड्यो मेळपाक लागल्यो. पूण हो कितें आसा, हो टेम्पररी सोल्युशन आसा. हो टेम्पररी सोल्युशन तर आमकां परमनंट सोल्युशन जाय. कित्याक आयज आमी वॉरंटीचेर आसा, फाल्यां वॉरंटी पिरियड काबार जातलो 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी. तेच्या नंतर जे पळय व्हेकलाक लायफ आसता ते एटलिस्ट 15 इयर्स आसता. मिनिमम 15 इयर्स हे लोकांचे फुडें आनी कोण घेता तांकांय त्रास आसा. म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन गेल्या विकान मागले की गोंयांत जो सेल आसा ओलाचो, स्पेशली ओला इलेक्ट्रीक स्कुटर, तो सारको सेल म्हणटा तो बंद करचो आनी तेंची ट्रेड लायसनां तेंची रिवोक करची, बंद करची म्हणून. हे सगळें जालें आसतना काल आमकां गव्हर्मेंटान आमकां दखल घेवन आज आमकां RTO फुडल्यान आमकां आपयले, सगळ्यांक आमकां कॉल करून आपयले हांगा. आनी अशें आमकां कळोन येयलां कितें की गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तेंचे जे हे आसा सेल जो आसा हो बंद केल्लो आसा अशें म्हणून आमकां आयकूं येयलां. आनी जो पर्यंत आमचे सगळ्यांचे ज्यो ह्यो सुटावे जायना, प्रश्न सुटावे जायना आनी ज्यो सगळ्यो जायना तो पर्यंत तेंचो सेल तरी सद्या सुरू जावचो ना अशें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आनी गव्हर्मेंट तेजेर कर पावलां उचल्ले अशेंय आमकां सांगलेलें. बाकीचे इश्यूज जे कितें आसा ते तुमकां आमचे दुसरे ते सांगतले. जे एक्चुअली आमचे मेजर इश्यूज आशिल्ले ते एक्चुअली आमी सगळे ओला युजर्स आसा ते आमकां प्रॉब्लेम आशिल्ले सर्विसिंगाक लागून. फाटले 8-9 म्हयने आमी सगळ्यांच्यो बायक्स ते ओला सर्वीस सेंटराक आमी व्हरता हाडटा चालू आसा. सगळ्यांची प्रॉब्लेम अशी की जेन्ना थंय शोरुमाक सर्वीस सेंटराक गेले तेन्ना तेंचे स्पेर्स आसना, तेंचे कडेन रिपेर प्रोसिजर आसना, तेंचे कडेन टेक्निशियन आसना. एक सर्वीस सेंटर
सर्वीस सेंटराचे जागे आज आल्ले माशिल्लो, मागीर तो वेर्ना गेलो, मागीर ते वाळपय गेले. तूं जर बायक घेवन गेलो मडगांव जाल्यार ते म्हणटा वाळपय व्हरून दिली जाल्यार वाळपयच्यान सांगता की परत ती वेर्ना हाड. वेर्ना आमचो व्हडलो हब जाला, नवें जाला. सो आमच्या खातीर तेन्ना एक प्लस पॉयंट दिसलो. पूण जेन्ना आमी एक्चुली वेर्ना गेले जाल्यार एक आतां वेर्नाचे 4 म्हयने माहीत जाले त्या सर्वीस सेंटराक. आजून त्या सर्वीस सेंटराक सर्वीस सेंटर म्हणपाचें लायकीचें ना. ती फक्त एक बारीक कोणाची ऑन रेंट एक बिल्डींग घेतलेली आसा ग्राउंड+1 आनी तातूंत फक्त एक बायक अश्यो हाडून दवरल्ल्यो आसा. गुदांव म्हणल्यार जाता. इट्स नॉट अ सर्वीस सेंटर. कॉमन जी खंयची सर्वीस सेंटर आसता खंयचे वेदर इट इज EV ऑर पेट्रोल थंय तुमी गेले जाल्यार एक लिफ्टिंग बे आसता, तेंचे फेसिलिटी आसता, टूल्स आसता. आनी स्पेशली ओलाचे कितें आसा तेंचे स्पेसिफीक कितें तरी टूल्स आसा ते तेंचे कडेन ना. आनी आत्तां जे एक 4 दीस पयलीं तांचे जे आमी जेन्ना आवाज केलो CMाक फुडें गेलो, CMान हातूंत दखल घेतली आनी तेणे इफेक्ट जो जालो ते इफेक्टाचेर तांणी एक टीम आयली. ती टीम लागली कामाक. पूण जो एमावंट ऑफ वर्क आसा तो भयंकर आसा. ऑलरेडी हजारांनी वयर बायक रिपेर करपाक तांणी थंय दवरल्ल्यो आसा. प्लस कितले तरी लोक आपल्यो एंट्री करपाक लागून आसा की आपली बायक केन्ना रिपेर जातली. ते सिच्युएशन पळयलें जाल्यार आमकां दुसरो आनी कोण आपली बायक घेवन येवचो ना ही परिस्थिती आसा. सो आफ्टर CM एक्शन ही टीम आयली. पूण खंयची बेंगलोर पुणा ही खंयच्यान तरी तशी तांणी टीम धाडल्या. जेन्ना तांकां विचारलें पयर की तुमी केन्ना मेरेन आसा ते म्हणपाले 31 म्हणल्यार आज मेरेन आसा. आनी आजून तेंचो स्कोर थंय भायर तसोच आसा बायक्साचो. सो आमचें एक्सपेक्टेशन गेलें की आतां आनी तातूंतल्यान कांय जावचें ना. बट लकीली आमकां डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान काल खुबशे युजर्सांक कॉल केलो आनी डिस्कस केलें. आनी त्या बाबतींत आमकां एक तांचे सायडीन जो दिलासो दिवपाक जाय आशिल्लो, तांचे सायडीन जे एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली ती म्हणल्यार गोंयांत ओलाचो सेल्स सद्या बंद केल्लो आसा. तो सेल्स बंद केल्लो आसा अंटील एंड अनलेस तांचे जे नॉर्म्स आसता जे सेल्सा खातीर ते परत जाग्यार येवपाक जाय. आतां नॉर्मली तुमी जर नॉर्मली पळयलें तांणी आमचे सायडीन आतां आमचो डिमांड कसो आसा की जर तांचे इतले शोरूम आसा जाल्यार तितले मिनिमम सर्वीस सेंटर आसपाक जाय. जर ते वेर्ना म्हणटा मेजर हब आसा जाल्यार तो मेजर हब तुमी डेवलप करात, तसो करात. आमी इतले म्हयने रावल्या 7-8 म्हयने आनी थोडे दीस आमी रावंक शकता. बट तेंची कांय एक्शन ना, कंपनीची कांयच एक्शन ना. ही सेम जे आतां जे टीम आयिल्ली आसा तशी एक ती जानेवारीक सुमार टीम आयिल्ली अशीच गोंयांत अशेंच 15 दीस काम केलें. कितल्योश्यो बायक रिपेर केल्यो आनी 15 दिसान गेले. तेजे नंतर त्यो ज्यो बायक पडल्या म्हणजे आतां 8 म्हयने जे आमी म्हणटा पळय 8-9 म्हयने. सो तोच सिनारियो आतां येयला. आज आतां हे वतले आनी एक 4 म्हयने परत भोंवतलो, परत एक टीम धाडटली. म्हणजे आमी कितें होच खेळ खेळत रावपाचो. जेन्ना आमचे 8-8 म्हयने बायक हांगा उरता जाल्यार दॅट मिन्स यू आर लुजींग युअर वॉरंटी. कोण करून दितलो आमची वॉरंटी? इतली जी वॉरंटी जी आमी लूज करता ती वॉरंटी कोण एक्सटेंड करून दितलो ना. कंपनीचे कोण मेजर ऑफिशियल्स येता कोण ना. तर आमकां इल्लेशें ल्हान गोंय जावन आमी ज्या भशेन म्हणलें की 1-1.5 हजार जर बायक तर पडली आसा एट एन एवरेज त्या बायकाक 1.5 लाख पडटा. 1.5 लाख पडलो जाल्यार एक 15 कोटीचो आनी 15 कोटीचो घोटाळो. ते सोडून हे 20,000 म्हणटा जाल्यार तो कितले कॅल्क्युलेशन कोट्याचो स्कॅम आसा. सिच्युएशन जर अशें आसा सांगून नजो कंपनी एक दिसाक रातोरात बंद करून वचपाक आसा. तेणें आपलो फक्त पयसो करता. ही इज ओन्ली डुईंग सेल्स. फक्त पयशे काडीत आसा. सो तो आपले पयशे करतलो आनी आमी खंय तरी एक 20,000 ओला युजर्स आसा ते अशे तरी हांगा थंय नासतले. आमकां हें जमना. आमी हांगा डेली येवचे ना. आमकां कशेंच जमना. आमी एक कॉमन मॅन. आमकां एक 4 रुपया फायदो जावचो म्हणून आमी पेट्रोल बायका वयल्यान EV बायकाचेर येयले. आमकां गोवा गव्हर्मेंट सपोर्ट करतालो, तुमकां सबसिडी दितालो, सगळी सबसिडीचो फायदो घेतलो. सेंट्रल गव्हर्मेंट सबसिडी घेतली, सगळे सपोर्ट करता. सोडून ही ओला कंपनी आमकां सपोर्ट करना. आनी सगळ्यांत हायस्ट सेल्स गोंयाक ओलाचोच जाला आनी सगळ्यात त्रासांक ओलाचेच मनीस पडल्या. एक सांग तुले मेजर प्रॉब्लेम कितें येता तुमकां गाडयांनी? मेजर प्रॉब्लेम जे आसा ते कॉमन प्रॉब्लेम म्हणजे सगळ्या वटेन आतां बायक घालपाक लागल्या. म्हणजे बॅटरी ज्यो तेणी दिल्ल्यो त्यो बॅटरी डावन जाल्या, मोटर डावन जाल्या. ते जे जाल्यार ती मेजर युनीट आसता तेका एक थोडे म्हणटा तेंचे एज पर प्रोसिजर आसता तो एक 10 दीस 12 दीस 15 दीस लागता म्हणटा. आतां थोड्यांचो असो एक सादो एक चार्जर सुद्दां गेलो जाल्यार ते कितें म्हणटा चार्जर ना, रिपेर जावचो ना, आमकां टायम ना म्हणटा. मागीर म्हणटा तेजो प्रोसिजर येवपाक जाय. जेन 3 मरे
प्रोसिजर येवपा जायो जेन्ना म्हणजे ह्या वर्साक ज्यो लॉन्च जाल्या त्यो म्हणजे सादे कामाक सुद्दां तुका एक दिसाक जायना जे एक्चुअली एक दिसाक जातालें काम ते सुद्दां ते वाडोवन दवरता लांबणी बरें हे प्रकरण एक कंज्युमर फोरमाचें प्रकरण तुमी कंज्युमर फोरम आतां आमी कंज्युमर फोरमाक ऑनलायन जे प्रोसिजर आसता तातूंत थोड्यांनी खुबशे जाणांनी रजिस्टर केल्ले पण आतां आमी हेजे फुडले जो स्टेप आसतलो ते एक प्रॉपर एक सिंगल लेटर करून सायन मारून कंज्युमर फोरमाक आमी दितले सो दॅट कंज्युमर फोरमाक ही फुडली एक्शन घेवनी बट बिफोर दॅट फाटले म्हयनोभर खूब जाणांनी आपले जे आसा कंज्युमर फोरमाक केसीस रजिस्टर केल्ल्यो आसा सो आमी आपल्या परीन करता आनी आमकां कमेंट्स अशे येयल्या की खूब जाण आवट ऑफ गोवा कंज्युमर फोरमाक केसीस जिखले आसा तांकां जे जे कितें लॉसीस आसा ते दितले म्हण सांगलें बट एक्चुली येना खंय सो आमकां हे कायद्याचे हें तें आमी हातूंक लागून ही बायक घेवना आमकां आमच्या सुखाक लागून बायक आमी आतां असिस्टंट डायरेक्टर लाडू गांवकार आनीक DN नायक हे मेळ्ळे आमकां तांणी आमकां पुरेपूर सपोर्ट केलो तांचे परी जें जाता तें आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आसा गोवा गव्हर्मेंटाक जेन्ना CMाक मेळ्ळें ताणें फुडली एक्शन हांगा इनिशिएट केल्ली आसा आमी इल्लेशें ल्हान गोंय म्हणून आमकां CM अप्रोचेबल आसा डायरेक्टर अप्रोचेबल आसा म्हाका खबर ना भायल्या स्टेटीक कितें जातलें खबर ना आमी हांगा आसा आमकां सपोर्ट जाय ते मेरेन मेळटा पूण कंपनीक कांयच पडून गेल्लें ना कंपनीक युजर्सांचें कांय पडून गेलें ना तेंचें काम एकूच फक्त सेल्स आनी न्यू मॉडेल लॉन्च करप जे आमकां खरेंच मन भुलोवन उडयतात आज आमचो जो हांगा मेळपाचें आमकां जें आपयल्लें स्पेशली कॉल करून की आमी रिजॉल्व करया ताजे हांगा तरी आमकां सॅटिस्फायड आन्सर आसा बट वी आर एक्सपेक्टींग समथींग फ्रॉम ओलान कितें तरी एक्शन घेवची ते सगळे सर्वीस सेंटर आसा ती जाग्यार हाडची आमकां अशें तशें हांगा थंय नाचेचें न्हू आमचें लायफ हेल्प करून वाट लावची न्हू हीच मागणी आसा ओला कडेन टॅक्निशियन बायक हिसबा भायर क्लियर करतात ज्यो एक शोरुमाक एक जर 10-15 जर कॅपेसिटी आसता जाल्यार ते 20-25 बायक क्लियर करतात बट ते आयज क्लोज डावन करता आनी भायर जो स्कोर आसा तो हजारांनी आसा जाल्यार त्यो आतां कोण क्लियर करतलो ते 20-25 करता जाल्यार तांणी हें सोडपाक जायना गोवा बेस सोडपाक जायना अंटील अनलेस दे गेट दॅट स्कोर टू सम 20-50 बायक्स बीन भायर उरल्यार खंयची बायक आसा ती आमची मागणी कितें ह्यो सगळ्यो बायक क्लियर कर खंयचीच बायक थंय 25 दिसाच्या वयर उरपाक जायना इन 25 दीस खंयची केस जो मेजर तेंचो रिप्लेसमेंट आसा जावं ते बॅटरी ऑर ज्यो मोटर जे मेजर आसता ते हाडपाक तांकां एक टायम लागतलो बट बारीक केसीस आसा हे आसा दे हॅव टू क्लियर खंयचीच बायक 25 दिसाच्या वयर उरपाक जायना मॅक्स टू मॅक्स म्हजें नांव धर्मा नायक सो म्हयने तशें आसा जाल्यार तुमी कंज्युमर फोरम अजून मेरेन अप्रोच करूंक जाय आशिल्लें खूब जाण गेले पूण पर्सनली खूब जाण गेल्ले आसा पूण पर्सनली जेन्ना अशें कोण वता न्हू तेन्ना तेजो रिस्पॉन्स मेळना आनी जेन्ना शोरुमाक वता सर्वीस सेंटराक वता तेन्ना तांचो बिहेवियर जो इतलो रूड जाला म्हाका खबर ना ते रूड आसा काय तांचेर इतलो लोड आयला म्हणून तांकां ते डेलीचेच जाला की आज हो गाडयो मारता आनी तो गाडयो मारता आनी तांकां संवय जाल्या की आमकां डेलीचे सगळेच तापयतले युजर्स सो तेय बी आमचे कडेन बरी बिहेवियर दिना मे बी तांचे लोड आयला वीच इज अनबेरेबल बिकॉज आत्तां हे 15 टॅक्निशियन आयिल्ले आसा पूण बट एनी पॉयंट ऑफ टायम तुमी गेल्ले जाल्यार तेंचे कडेन 3 नाल्यार 4 टॅक्निशियन आसता तेजे वयर तेंचे कडेन टॅक्निशियन आसनाले आनीक तेय तेंगे ट्रेनींग कशी खंयची लेवल आमकां खबर ना सो आमी अशें करून फसले आसात सारके मेजर डिमांड कितें तुमच्यात मेजर डिमांड जे सर्वीस सेंटर आसा ते जे स्टँडर्ड सर्वीस सेंटर आसपाक जाय जे बेजीक फॅसिलिटी आसपाक जाय त्यो करपाक जायो ज्यो पेंडींग बायक्स आसात इतले म्हयन्याचे म्हयने खंयचीच बायक 20 ते 25 दिसाच्या वयर उरपाक येना बाकीच्यो तुमी क्लियर करात मागीरूच तुमी फुडले मुखार सरा नाल्यार फक्त सेल्साच्या फाटल्यान नाचनाकात जे युजर्स आसात तेणी आपल्या एक 4 फायद्याक लागून गेल्यात त्यो बायक सगळ्यो क्लियर करच्यो बायक क्लियर जाल्यो पयलींचो इशू क्लियर हेजे फुडें लोकांक कसो सपोर्ट मेळटलो सो दॅट तुमी जी सर्वीस सेंटर आसा ती प्रॉपर सर्वीस सेंटर करा वीथ लो स्पेर्स वीथ टॅक्निशियन वीथ फॅसिलिटीज ते दिवचे आनी खुबशे युजर्सांचे अशें कंप्लेन आसा की तांणी बायक घेतली आनी कितले म्हयने जाले RC बुकाचो पत्तोच ना RC बूक खंय आसा कितें आसा कांय खबर ना सो ते तशेंच आसा आतां कितें जाता RC बुकाक लागून बायक चलना अशी ना पूण युजर्सय संवय जाल्या संवय चलत आसा फुडें अशें कंटिन्यू उरलेलें मागीर कितें करता आमी फुडें कंटिन्यू उरतले तेच आमचे प्रॉब्लेम जाला आमी सगळे कॉमन मॅन आमी तशे आमकां हांगा आंदोलनाची इच्छा ना आनी आमकां कांय हें ना आमकां आमचें डेलीचें लायफ जगपाक जाय आज आमी हांगा लीव घालून सगळे आयिल्ले आसा हें जमचें ना आमचे कडेन लीव घालपाक एक सील बंद केलो जाल्यार खंय तरी कंपनी एक्शन घेतली हें आमी एक गृहीत धरतात
जातले हें जातलें ते फुडले तुमी मिडिया कशें हें करतात, तुमचो एक मोठो हातभार आसतलो, तुमी कशें सांगतात, आमी जे मनांतलें आसा तें सांगलां, फुडें आमकां वयर कसो सपोर्ट मेळटलो तो आमी सांगूंक शकना. म्हाका सांग, इन वॉरंटी नासतना कंपनी तुमकां रिपेअर करना, कित्याक तेंचे कडेन लोड आहा म्हणटा तुमी, तो भायले मॅकॅनीक अटेंड करूं शकता हेका, अशें कितें आहा? भायले मॅकॅनीक अटेंड करूंक शकता, कित्याक खूब जाण मॅकॅनीक आशिल्ले जे सोडून गेल्या. ह्याच हॅरेसमेंटाक हो मॅकॅनिकाचेर लोड सुरू आयिल्ल्या दिसा जर इतलो काम आसता स्कोप ऑफ वर्क तर सोडून गेल्या, सो ते भायर काम करता. पूण ओलाचे स्पेअर्स भायर अवेलेबल नाशिल्ले. 3 दिसाचे पयलीं ओलान कंपनीन आतां अनावन्स केलें की यू कॅन टेक द स्पेअर्स ऑनलायन अवेलेबल आसा, स्पेअर मेळटले. आतां तातूंत खबर ना हे स्पेअर पयलीं कशें मार्केटांत पावले, पयलींच कशें मेळ्ळे आनी कशें जालें. आणि एक अशेंच ऑनलायन हांवें ऑर्डर केल्लें एक फ्रॉम द ओला एप. ओके, सो तेकाच लागले पार्ट येवपाक म्हाका एक 1.5 वर्स लागले म्हाका येवपाक तो पार्ट. आणि तेंचो कॅश ऑन डिलिव्हरी आसना. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हॅव टू पे फर्स्ट. ओके, मागीर ते हे डिस्पॅच करता, बट थंय येता डिस्पॅच म्हणून, बट म्हाका तो 1.5 वर्स लागलो एक पार्ट येवपाक ऑनलायन ऑर्डर केल्लो तो. थ्रू सेम कंपनीच्यान पार्ट येवपाक. कंपनी एप. ओला एकूच कंपनी काय आनी कंपनी अशे तुमचे नजरेन आसात ज्यो अशे प्रॉब्लेम फेस करतात? कितें जाला गोंयांत ज्यो सेल्स जाल्या, आमी सगळे ओला युजर्स, आनी जाला कितें गोंयांत जर तुमी खंय तरी पळयलें जाल्यार ओलाच सेल्स जाल्या. जर एक तुमी खंय तरी एक एरिया चूज केली, 100 EV आसा जाल्यार 100रांतल्यो 60-70 ओला आसा. इतलो तेंचो सेल्स वाडला की बाकीचो जो स्पोर्ट्स आसा तो कमी आसा. बाकीचे ते युजर्स आसा तांच्यो कंप्लेन तरी आयकना. सो आय थिंक तेंचे लायफ बरें वता आसतलें, तांकां सपोर्ट मेळटा आसतलो, तेंच्यो कंपनी तितल्यो कमी सेल्स जाता आसतलो, त्या कंपनीक परवडटा आसतलें तितल्या युजर्सांक हेल्प करपाक. हांगा फक्त सेल्स चल्ला, सपोर्ट तांचो ना. सो फक्त मे बी म्हाका दिसता गोंयांत ओला युजर्सूच त्रासाक पडले आसतले.